मोगाळ भाव बहिणो हर एक व्यक्ती ह्या संवसाराक जल्म दितना आमी संतोषतांव देवान जीव म्हणलें देणें दिवन आमकां रचतना तो देवूच जीव म्हणलें देणें राखता आनी आश्चर्य जस्टीन ताच्या जिणेंत संवसाराक जल्मला आसता आज पवित्र सभेंत जल्मूंक तो हांगासर सांगत आयला पवित्र स्नानामुखांतर पवित्र सभेक तो नवो संदो जाता देखून ताका पवित्र सभा आज संतोशान स्वीकार करता आमी ह्या देव तेंपलाक रिक्त आसतना पवित्र सभेक आश्चर्याक आमी रिगोवंक अवकाश करून दिता म्हणलें समजूंचें आनी ताका आमी देवाच्या हातांत हांगासर दिवंक मुखार वचचें देखून आमी भितर सरया तुमी भुरग्याक कितें नांव दितात आश्चर्य जस्टीन फर्नांडीस तुमी देवाच्या पवित्र सभे कडेन आश्चर्य जस्टीना कितें मागतात पवित्र स्नान तुमी तुमच्या भुरग्याक पवित्र स्नान मागतात तर तुमचो कायदो हो भवातांत ताका ल्हान व्हड करूंक अशें ताणें देवाचे आज्ञा पाळून जेजू क्रिस्तन आमकां शिकयलेल्या प्रमाणे देवासानी पेल्याचो मोग करूंक ही तुमी घेतात ती जबाबदारी तुमी बरी समजतात ह्या भुरग्याच्या आवय बापायक तांचे कायदे पाळच्याक आदार दिवंक तूं तयार आसाय आश्चर्य जस्टीन सगळी क्रिस्ती परज आसून तुका स्वागत करता आनी तुज्या नांवान हांव तुजेर कुर्साची कूर काडून तुका क्रिस्ताक आमच्या सोडवणदाराक समर्पिता तशेंच म्हज्या उपरांत तुज्या आवय बापाय पदोन मदोन तेच कुर्साची कूर काडटली मोगाळ भाव भयणो पवित्र स्नान घेतल्या ह्या भुरग्याक ताच्या आवय बापायक पदोन मदोनीक आनी सगळ्या पवित्र स्नान घेतल्या भावार्थ्यांक सुमी जेजू क्रिस्ताची काकूत मागया सुमी तुज्या मरण आनी जिवंतपणाच्या दिव्य परजळान ह्या भुरग्याक पवित्र स्नाना वरवीं नवो जल्म दी आनी पवित्र सभेन ताका मेळोवंक दया कर म्हणून तुजे कडेन मागता हांव आयक आमकां म्हणया पवित्र स्नान आनी थिरावणे वरवीं ताणें विश्वासीपणान तुजो पाटलाव करूंक आनी सुवातेची साक्षी जावंक आदार दी म्हणून तो भगवंतपणी जियोवन सर्गीचो संतोष बगूंक फावो म्हणून ह्या भुरग्याक ताची आवय बापाय आनी पदोन मदोन भवातेची परजळीत देख जावंशी कर म्हणून ताचें कुटुंब सदांच तुज्या मोगान सांबाळ म्हणून पवित्र स्नानाची कृपा आमकां समेत जिवी कर म्हणून भगवंत मोरये देवाचे माये भगवंत जुजे भगवंत स्नानीक जुआन बाप्तिस्ता भगवंत पेद्रो आनी पावलो सगळ्या देवाच्या भगवंतानो सर पदवीर आनी ससनाच्या देवा आमचे वयली सैतानाची पदवी मोडोवंक आनी मनशाक काळोखांतलो काडून तुज्या राजाच्या परजळीत उजवाडांत हाडूंक तुज्या पुताक तुवें संवसारांत धाडलो आमी तुजे कडेन प्रार्थना मागता ह्या भुरग्याक मोळपात कंदें सुटय तुज्या वैभवाचें मंदीर ताका कर आनी पवित्र आत्मताचे थंय बिडार करूं क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं क्रिस्ता सडवणदाराच्या नांवान तुका सडवणाच्या तेलान मागता तो आपले सक्तीन तुका बळवंत करूं जो जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक बापा हे उदक जेजरीन तुज्या पवित्र आत्म्याची सकत भरपूर देव म्हूण आमी तुजे कडेन मागता अशें सगळीं पवित्र स्नान क्रिस्त सवें मरून निखेपल्यांत ती नव्या जिवितांत क्रिस्त सवें जिवन जावं त्या क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं मोगाळ भाव भयणो ह्या भुरग्याक पवित्र स्नान घेवंक हांगा हाडलां उदक आनी पवित्र आत्म्यान देवाच्या मोगाचें नवें जिवीत पातकावेणें ताणें सांबाळूंक आनी दिसान दीस वाडोवंक तुमी भार घेवंक जाय आनी भवार्थान ताका वागोवंक जाय तुमच्या बोवार्थाक लागून ही जबाबदारी घेवंक तुमी तयार आसात जाल्यार तुमच्या पवित्र स्नानाच्यो बसावण्यो नव्यान करात फाताक सोडात पवित्र सभेचो बोवार्थ जेजू क्रिस्त थंय उच्चारात त्याच बोवार्थान तुमच्या भुरग्याक पवित्र स्नान मेळटलें सैतानाक तुमी पाठ करतात आनी सगळ्या तेज्या करण्यांक आनी सगळ्या तेज्या बोलोवण्यांक सर पदवीदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचनाक तुमी सत मानतात जेजू क्रिस्ताचो एकलोच पूत अंकवार मरितून जल्मलो ताणें कश्ट मरण सोंसलें ताका निखेपलो
तो मेल्ल्यान तो जिवंत जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या आमच्या सुम्याक तुमी सत म्हणटात. पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण आनी सासणाचें जिवीत तुमी सत म्हणटात. हो आमचो बोवार्थ, होच पवित्र सभेचो बोवार्थ. तो उच्चारूंक आमकां बोडवीक आनी अभिमान भोगता आमचे सुमे जेजू क्रिस्त सभे. आमेन. आतांच आमी सगळ्यांनी उचारलेल्या त्या पवित्र सभेच्या बोवार्थान आशेर जस्टिनान पवित्र स्नान घेवंक तुमकां खुशी आसा. आशेर जस्टीन, हांव तुका पवित्र स्नान दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. देवान आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताच्या बापान तुका पातकांतल्यान सोडयलां, उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं नवो जल्म तुका दिला आनी आपले पवित्र परजेन तुका स्वागत केला. जेजूक ताणें ह्या जाग प्रवादीन राय म्हूण मागलेलो तशें आसा जेजूचो जिवो समजून जावच्याक आनी सासणाचें जिवीत तुका मेळच्याक तोच बाप तुका सोडवणाच्या तेलांत मागता. आशेर जस्टीन तूं नवी रचना जालाय आनी क्रिस्ताक तूं नेसलाय. ही धवी नसोन तुजे क्रिस्ती बोडविकेची भायली खुणा जावं. ती तुज्या सैरदेरांचे शिकवणेच्या आनी देखीच्या आदारान सासूच्या जिविताक पावो पर्यंत निर्मळ सांबाळ. सांगत आदारा पोदन मदन तुझो हातीले आवय बापायनो आनी पोदन मदनीनो, हो उजवाड सदांच जळचो सांबाळूंक तुमकां नेमल्यांत. ह्या तुमच्या भुरग्याक क्रिस्तान उजवाड दिला. सोमी येता तेन्ना सर्गींच्या राजांत सगळ्या भक्तां बराबर ताका बेडशाक उजवाडाचें भुरगें कशें तो सदांच चलूं आनी भोवातीची दिवटी पेटलेली सांबाळूं. सोमिया जेजून बेऱ्यांक खान दिले, मोन्यांक जीब दिली, तशेंच तुकाय देव बापाचे महिमेक आनी वैभवाक आपलें उतर आयकून घेवंक आनी भोवात उचारूंक तो फावो करूंक. आमेन. क्रिस्त थंय पवित्र स्नान घेतल्यान ती क्रिस्ताक नेसल्यांत. जय जय सर्वेस्पर. भाव भयणीनो, ह्या भुरग्या पवित्र स्नाना वरवीं नवो जल्म मेळ्ळा आनी ताका देवाचें भुरगें म्हणटात आनी खरेंच तें देवाचें भुरगें. पवित्र तेलाचे माकणेन पवित्र आत्म्याची भरती तें घेतलें. क्रिस्त प्रसादान वेदिशी येवन जेजूच्या बलिदानाच्या जेवणांत तें वांटो घेतलें आनी पवित्र सभेंत देवाक आपलो बाप म्हणून उलो करतलें. आमी सगळीं देवाचीं भुरगीं देखून ताच्या नांवान सोम्यान शिकयलेलें प्रार्थन बराबर म्हणुया. आमचो बाप सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गाक उदा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमचे चिंतलेले आमकां तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पळोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वपदवीदार देव अंकवार मरीस जल्माल्या आपल्या पुता वरवीं क्रिस्ती आवयांच्या भुरग्यांचेर सासणीक जिविताच्या बरवसाचो परजळ घालून तांकां संतोशान भरता. ह्या भुरग्याच्या आवयचेर तो आशिर्वाद घालूं. ती आतां भुरग्याच्या देण्या पासत देवाचे उपकार आठयता. तशीच ती ताचे बराबर देवाक दिन वसूं सासणाच्या ससनाक क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वपदवीदार देव सैंबाच्या आनी सैंबावरच्या जिविताचो दातार ह्या भुरग्याच्या बापायचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. तो आपले पत्नी सांगता शिकवणेन आनी देखीन आपुणूच पयलो बोवार्थाचो उत्तम साक्षी जावं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वपदवीदार देव उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं सासणाच्या जिविताक आमकां नवो जल्म दिता. तो ह्या बोवार्थांचेर उदारपणान आपलो आशिर्वाद घालूं. ती सदांच आनी सर्व थंय आपले पवित्र परजेचे जिवे सांदे जावच्याक आनी हांगा हजर आसलेल्यांचेर तो आपली शांती पाठोवं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. सर्वपदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. सोम्याक दिन वासुया तो बरो, सोम्याक दिन वासुया तो बरो, सोम्याक दिन वासुया तो बरो, मोगा परिमिताचो करो. दिन
वस्तोलो सोमयाग सर्वै काळी वाकणतोलो महिमा संसाकाळी रचनार्थो सर्गाने या संसारी राजा सर्वांसो सदाकाळी सोम्या दिन वासुयांतो बोरो सोम्या दिन वासुयांतो बोरो सोम्या दिन वासुयांतो बोरो मोगा परविता सोकरो मोगा सोवे अंकवार मोर्याशिवादी आमकान पगेदुशे कुरवेन निवरम आमचे देवा आमच्या जिस्मांतले बापाचे पुतोचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. Fankola balok zala bagint amcha suganchi pola gulob fulla घरांत amcha प्रकाश fankola balok zala सकाळी पावला कैता उनायला बागेत आमच्या सुगंधी बोला गुलाब फुलला घरांत आमच्या प्रकाश पंखोला बाळोख झाला मोदे उड़ता कुसु कुसु रड़ता धरता ना हसता बागेत आमच्या सुगंधी बोला गुलाब फुलला घरांत आमच्या प्रकाश पंखोला बाळोख झाला लेजनातिल्लो पिलकाटो वस्तुर भिजैता बागेत आमच्या सुगंधी बोला गुलाब फुलला घरांत आमच्या प्रकाश पंखोला बाळोख झाला.
बरें करूंता म्हाका तुमी मान केल्ल्याक मोगाचो न्हू हांगासर 12 जावन 15 मिनिटां जावन आयली न्हय गी वेळ आराम करचो वेळ म्हूण संगीत न्हय गी वय वेळार कार्य आराम केल्यार वेळार कार्य आखेर जाता वेळार आमकां जेवण मेळटा वेळार आमकां वसूंक जाता न्हय गी त्या देखून वेळार कार्य आराम करता पूण ताच्या की पयलें तुमी म्हाका एक प्रॉमीस करूंक आसा कालें तें प्रॉमीस आतां फर्नांडीस केलें सोबीत संभ्रमाचें कार्य बरें कन्सेटाफ हांगासर ताणें केलां इतलो पावस येवन आसा एक तेंब उदक मनी भितर पडून आसा गी ना न्हय गी ओके तांणी इतली मिनत काडल्या म्हणटना आमी इल्ली आमची मिनत दाखोवंक आसा तुमी समेस्तांनी 1.5 घंट्या बराबर म्हाका तुमी सांगात दिवंक आसा कितें म्हणटात येस ऑर नो येस व्हेरी गुड तर आतां टेन्शन कितें आसा तें सकड बगलेक दवरया फर्नांडीस केल्या अपुर्बाची कुटुंब हांगासर येवच्याक आयते जाल्लें आसा ताळयो दिवच्याक तोंडारिलो आवाज दिवच्याक सकड आमी आयते जावया आर यू ओके इजंट इट येस ओके मोगाची न्हू मोगाची सकत वेगळीच मोग संवसार चलयता मनशाकूल फुडें व्हरता मोग आपल्या मोगी सांगाता एक जावच्याक सतरंगाची सपनेवन सात दर्यो ओपयोंक आशिता ओय मोगाची न्हू अपुर्बाचें लग्न जिवीत बांदून हाडलें दीपक आनी बेनिटा अपुर्बाचें किटमा जिवीत तांणी बांदून हाडलें आसा लग्न जिवीत सांगाता किटमा जिवीत तांणी सोबयलेलें आसा तांच्या लग्नाच्या कार्याक कितले जाण आमी गेल्या हात वयर घाला पळय कितले जाण आमी गेल्या ओके तांकां तुमी कितें म्हणून विश केलें काजराच्या दिसा काले कंग्रॅच्युलेशन्स आनी हॅप्पी मॅरीड लायफ ताचे उपरांत 12 भुरगीं जावं दिवून साकून तुमी विश केलें न्हय गी आतां 3+1 जाला आनी की टायम तांकां आसा तर मोगाचें न्हू हांगासर सोबीत पविस्तान आपयल्या सोबीत भुरग्याक आमी मेस्ता बरोबर सबोवच्या फुडें बसले कडेन वयनांत आसा डीजे वेल्सनाच्या संगीत सवय एक आमी जावया आनी हांगासर मालगड्यांक ग्रँड पॅरंट्स आसात गॉड पॅरंट्स आसात तांकां आमी स्वागत करया तर मोगाचें न्हू विथ लॉट ऑफ रेस्पेक्ट हांगासर वेलकम आसा गॉड पॅरंट्स आनी ग्रँड पॅरंट्साक संभ्रमाच्या वेदीक येस ओके सगळ्यांक एक बिडी हाय करा पळय सगळ्यांक एक बिडी हाय आता एनर्जी पळय दिसली मो ओके तुमी एनर्जी दाखयल्यार ती दाखयतात आतां माय कितली जाणां नात्रां तुका आसात सुमार आसात लेख करूंक जायना तुमकां म्हाका सौगा नात्रां ओके तर हांगासर सौगा नात्रां तांकां आसात एका लेख करिना तितले नात्रां आसात बागीत म्हणून सांगीत आनी हांगासर ह्या भुरग्याक तुमी पयले फावटी पिल्यात गी कितले पिल्यात जोडल्या ते मुसरी तुमी 3 हे सर्वून 3 पळया मोगाचें न्हू एक अपुर्बाच्या संभ्रमाच्या कार्यांत ती 3 पिल्यादी जोडले शाती तांकां फावो जाता 1-2 ताळयो तांकां दिवया गी सकड सांगाता मेळोन येस हांगासर तुमी सांगलें एक भुरगें आवेच्या हाती सोबतें आसा आनी ते जाणां भुरगीं हांगासर उबीं आसात बेसवां भरपूर देवाची तांकां मेळिल्लीं आसात आनी हांगासर भुरगीं संभ्रमाची वदी सबोवच्याक आयती आसात मोगान स्वागत करया सर्वांच्या ताळयांच्या आवाजान येस clap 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 everybody clap your hands please Red one Shawky वाव येस पळया मोगाचें कितल्या अपुर्बाच्या रितीन आमचे मदीं घात दिया रिया झिया येवन पावल्या न्हय आनी ताच्या बगलेक हांगासर कोण बाबा तुजें नांव इवा येवन पावल्यान मोगाचें न्हू बरी एंट्री तांणी केल्ली ताळयांचो शिवर तुमचो आवाज उणो आसलो एक घट्ट ताळयांचो शिवर आमी दिवया गी येस ल्हानशे ल्हानशे हात ल्हानशे ल्हानशे पाय मेणकुचे दोळे देवाचे देणे उल्हासाची बंडर बापय आसा दीपक ताच्या हाती सोबते आसा मोगाचें न्हू पावसाचो शिवर भुमेचेर मारता आसतना सर्गी आंज पडवे गायनां गायतात संतोषतात कित्याक
धाकटल्या भुरग्यान सुरेस्प्रा देवाक वेंग मारली आसा. बघाच न्हू रयाळ कुटुंबाच्या रयाळ आपोवण्याक ह्या भुरग्याक मेळोवंक, ताका देखच्याक, ताका उखलच्याक, ताका किस दिवच्याक, ताका पडलून धरच्याक, ताचे पासत मागच्याक, ताच्या संभ्रमांत भागीदार जावच्याक आमी सक्कड हांगासर पावल्या आसतना पवित्र स्थान आपणयल्या पवित्र भुरग्याक मानान आमी लेखूंक आसा. त्या देखून ह्या सबीत भुरग्याक ह्या सबीत वेदीक स्वागत करचे निबार कितें आमी करया ताळयो. ताचे उपरांत ताळयो मात उबे रावंक आसा. सिस्टर सांगून आसा उबे रावंक आसा. ताचे उपरांत तोंडार हांसो दिवंक आसा. जाय की एक भर उबे आमी जावया. दोन्ही हात सांगत आमी घालया. भरपूर ताळयांचो शिवर आमी दिवया. डीजे वॉल्सनाच्या संगीत सवय एक जावन सोबीत सुंदर भुरग्याक ताच्या डाडा आणि मामी सांगता संभ्रमाच्या वेदीक स्वागत आमी करया. मगाचो न्हू सक्कड सांगता मेळोन. येस मगाचो न्हू हांगासर दिपाक धाडटो कितले आरामसे त्या भुरग्याक हांगा पळय न्ही गी वेल एक्सपिरियन्स न्ही गी येदोळस ते गांवसना भुरग्यांक ताणें बरें कन्न सांबाळलेलें आसा पळयलें आसा. आनी हांगासर सोबीत अनेक भुरगे आसा. भोव सोबयतायन वर्त्या संतोसान संभ्रमाचें सोबीत सुंदर जोडें तांची भुरगीं तांची कटमादरां ह्या सोबीत वेदेचेर उबी जाल्लीं आसात. पूण उबे रावन तुमी दिल्लो ताळयांचो आवाज इल्लो उणो जाला की बेनिटा बायच्या तोंडार इल्लो हांसो आमकां उणो दिसता. तर मगाचो न्हू बेनिटा बाय हांसजे जाल्यार तुमी कितें करूंक आसा ताळयो कितले जोरान दिवंक जाता पळय तितले जोरान दिवंक आसा. व्हेन आय से 3, 2, 1 लेट्स क्लॅप टुगेदर. ओके 3, 2, 1 लेट्स क्लॅप टुगेदर एवरीबॉडी. येस थँक्यू. कोणे पुरा घट्ट ताळयो दिल्यात पळय तांणी मात्र बसचे. ह्या संवसारी जल्माची हर एक भुरगें देव मनशा कडल्याचो मोग करता म्हणलो संदेश घेवन येता खंय. असलेंच एक अपुरबायेचें संदेश घेवन आयला फेर्नांडीस केल्या कटमाक सोबीत सुंदर भुरगें म्हूण सांगीत. तर मगाच न्हू हें भुरगें संदेश संतोश मात्र घेवन येवना ताचे सांगाता इल्लें प्रमोशन घेवन आयला. कालें तें प्रमोशन कळीत आसा गी कळीत ना. ओके मगाच न्हू हें भुरगें आयले उपरांत कितलीं जाणां आब आनी व्हडली माय जाल्यांत. कितलीं जाणां आब आनी व्हडली माय जाल्यांत. ओके हात वयर घाला. तुमी प्रायंत न्ही संबंधांत जायत की ओके प्रायंत न्ही संबंधांत आब आनी व्हडली माय. वा ओके कितलीं जाणां बाप्पू आनी मावशी जाल्यांत. बाप्पू आनी मावशी हात वयर घाला पळय. व्हेरी गुड. येस कितलीं जाण माम आनी मामियो. ओके आकयो ओके दट्टू. ओके ह्या भुरग्या उपरांत कोण दट्टू जातात. ओके पळया इतल्या जाणांक प्रमोशन जालां न्ही गी. ओके इतले जाणां प्रमोशन जालां न्ही गी. ओके तर मगाच न्हू इतल्या जाणां प्रमोशन केल्ल्या त्या भुरग्याक कुछ तालियां बनता है कुछ किस्सस उम्मा चुम्मा बनता है ना नाही गी. ओय दिवंक आसा न्ही गी. तर मगाच न्हू तर कितें आमी करया आमचो मोग ह्या भुरग्या थंय आमी दाखोवंक आसा. एक फ्लायंग किस वा यार ह्या भुरग्या थंय आमी दिवया गी रेडी. येस और नो. येस दिवया गी. या व्हेन आय से 3, 2, 1 तुमी इस्तानी एक चुम्मा तुमी दिवंक आसा जायत की. ओके 3, 2, 1 लेट्स फ्लाय युअर किस इन द एअर. पावला ओके वेगळी एग्री जाली आमची बाय नाही की. ह्या बाप आसात फादर फौस्तीन लोबो कुटुंबाची ह्या बाप ते जावन आसात. आयच्या ह्या सोबीत संभ्रमाच्या कार्याक हांगासर येवन पावल्यात. घट्ट 2 ताळयांचो शिवर मोगाचो न्हू सुमेस्त तर्फेन. तशेंच सिस्टर आसा सिस्टर सुशांती तांकांय ह्या संभ्रमाच्या कार्याक मोगान आमी स्वागत करते आसा. घट्ट 2 ताळयांचो शिवर तिकाय आमी दिवया. आनी वाड्या सुगुरकार आसा भोवमानेस्त फ्रांसीस डिसोसा खंय आसात. या तांकांय 2 ताळयांचो शिवर आमी दिवया गी. आनी ह्या कुटुंबाच्या मोगाच्या आपोवण्याक पाड्याक उलोवण्याक
पाळो दिवन आयल्या तुमकां सर्वांक मोगासो मानासो गौरवाचो स्वागत आनी बरो येवकार हांगासर मागता आसूं. कातोलीक क्रिस्तांव जाल्ले आमी खंयचीय कार्य मागण्या संगात आमी आरंभ करता. खंयसर दोग वा तेग देवाची नांवीं संगाता मेळटात थंयसर सरस्पर देवाची हजरपण आसता म्हणली पात्येनी बरो असो आमा क्रिस्तांवांचो जावन आसा. त्याच भावार्थान त्याच भरोशान सरस्परा देवाक आमी उलो मारया. आमची सक्कड तेसोवा ताच्या पांयतळा समर्पण दवरया. प्रत्येक रितीन आमी मागूंक आसा ह्या सोबीत बाळा पासत ताच्या मुखल्या बऱ्या फुडारा पासत. त्या देखून विनंती आसा वाडस गुरकार मागण्या वेदीचे मुखेल पोन तुमी घेवची. भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरयेक बरी खबर हाडली. नामान मरये कुरपेन बरोल्ले सोमी तुजे सांगाता अस्त्र्यां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजूस. आबळे सोम्याची साकर्ण नामान मरये कुरपेन बरोल्ले सोमी तुजे सांगाता अस्त्र्यां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजूस. आनी देवाचो पुत्र मनीस जालो. नमान मरये कुरपेन बरोल्ले सोमी तुजे सांगाता अस्त्र्यां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजूस. भगवंती देवाचे माये आमा पासून विनंती कर. प्रार्थया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टां आनी कुर्सा वरवीं जिवानपणाच्या आनंदाक आमी पावसे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. दिसादीत स्वता सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या ससायेन म्हाका दिला तुजे तबेन. म्हजी मौत उजवाडय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरल्या बावट्याच्या आत्म्या पासत मागया. ससनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी. समाधानान तांचे आत्मे विशय घेवन दीत आमेन. पवित्र स्नान घेतल्या ह्या बाळाक तुजो भुरगो आनी पवित्र सभेचो सांदो जावन फावो केलाय. ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. ताच्या पवित्र स्नाना वरवीं लाभलेलें दैवीक जिवीत ताचे जिण्यांत फळां भरीत जावंक आनी ताणें तुज्या मोगांत सदांच जियोंक पवित्र आत्म्याची देणी तूं ताचेर वत म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आतां आमी वाजल्याचें वासप भक्तीपणी आयकोवया. तवळ जेजू जुवांवलाकचें स्नान घेवचे खातीर गलिलियांतावन योर्दान न्हंयतडीक आयलो. पूण जुवांवन ताका आडावंक पळयलें. हांवें तुजे लागचें स्नान घेजय आसता तूं म्हजे लागीं येताय म्हळें ताणें. पूण जेजून ताका जाप दिली. आतां सद्याक हें तशेंच आसूं कित्याक हे वरवीं देव कुशी व्हरता तें सकट आमी जारी करूंक फावो. तितल्यार जुवांव कबूल जालो. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतच आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलेलो ताणें देखलो. आनी तेदवां आकाशांतावन एक ताळोय हे परी आयकलो. हो म्हजो पूत म्हाका चड मोगाचो तो म्हाका मानवाला. देवाचें उतर हें. मगाळ पवा भयणीनो जेसून चोरदाणेंत स्नान घेतलें वांचलो आमी आयकलो. हाचेर आमी नियाळ करया. जेसू देवाचो पूत तरी ताणें स्नान घेतलें आनी स्नान घेत आसतना सर्ग उक्तो जालो. देव बाप उलयलो आनी म्हणालो हो म्हज्या मोगाचो पूत म्हाका तो मांडवला. जेसून काल सावन बापाक विधेय जावन ताणें स्नान घेतलें देखून
ताचें कलतेपण बापाक मांडवलें. आज आमचे मोगाळ बाळ ॲशर जस्टीन फेर्नांडीस कालच्या दिसा ताणें पवित्र स्नान घेतला. कशें जेजून पवित्र स्नान घेता आसतना पवित्रत्मा पारव्याच्या रुपार देवलो आनी देव बाप उलयलो. तशेंच ॲशर जस्टीन पवित्र स्नान घेतल्या संदर्भार पवित्रत्म्याची कृपा प्रत्येक सावन ॲशराचेर देंवन दी म्हूण आमी मागया. जेजू क्रिस्त ताका सदांच राखण सांबाळून व्हरून दी. देवा बापा काल सावन ताका मांडता तसलें जिवीत जिवंक जेजू क्रिस्त ताका कृपा दिवं. ॲशराक तशेंच ताच्या पप्पा मम्मीक भयण्यांक जेजू क्रिस्त बेसावाणी बरोवन दी. पवित्रत्म्याच्या कृपेन भरलेलें माया मोगाचें कुटुंब तांचें तें जावं. देवाक मांडटा तशें जियोंक काल सावन जियोंक जेजू क्रिस्त तांकां कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया. आमची जाप बापा आमचे मागणें आयक. मंगळा बापा, आयच्या दिसा पवित्र स्नान घेतल्या आमच्या बाळाक तुज्या गोपान सांबाळ. शेगुणांनी ताका नेटय आनी तो वाडून येता आसतना तुज्या पुताक जेजूक लागशिल्ल्यान वळखूंक तूं ताका फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे प्रार्थन आयक. प्रितीवंत बापा, जसो तुजो पूत मोरये आनी जुजेच्या भक्तिवंत सावळेंत ल्हान व्हड जालो तशेंच पवित्र स्नान घेतलें हें बाळशें ताच्या आवय बापायच्या जतनेकाल वाडो म्हणून आमी मागता. बापा आमचे प्रार्थन आयक. दयाळा बापा, बाळाच्या पोदोर तुजो आशिर्वाद घाल. तांचे शिकवणी आनी देखी वरवीं एक आदर्श क्रिस्तांव जावं म्हणून मागता. बापा आमचे प्रार्थन आयक. काकुळदारा बापा, सर्व भुरग्यांनी तांच्या आवय बापूयक विधेय जावन तुज्या पुता जिजू बरी कुडींत आनी जाणवायेन वाडोवंक तूं तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे प्रार्थन आयक. सर्गींचा बापा, आमच्या सर कुटुंबांनी शांती समाधान रास करूंक आनी मोगाचें वातावरण सदां आसूं म्हूण तुजे लागीं मागता. बापा आमचे प्रार्थन आयक. ह्या सर प्रार्थना मारिफत आनी आमी जेजून शिकयलें मागणें म्हणून आमी हे आखेर करया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. भाग्यवान कुटुंबा बेसांव आमचेर घाल. चलोवच्या कामी देवाचे कुशेकाल. शिकय तूं आमकां भागी तुजी साल. वायटां विघ्नांतले राख आमकां सदां काल. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय. जुजे तूं आमकां जाय, मागता तुमची ससाय. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय. जुजे तूं आमकां जाय, मागता तुमची ससाय. मोगाळ पोत्रा सवे आमकां मोरये आशिर्वाद दिव आमकां. भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. पावसा शेन्यो ह्या प्रत्येक दिखता आसतना सगळ्यांनी कुशी सता थंड सता नितळ उदकाच्यो सरयो उमाळतात पांचवें किर्लाता. तशेंच बावडती म्हणलीसर आम्हा सर्वांच्या खालच्या मनान किर्लोंक जाय मात न्ही बरोवन उमतोंक जाय म्हळ्यार तसलो अपुर्बायचो संदेश आमच्या फिरगे स्विकार बापा थावन आम्हा समेस्तांक मेळ्ळा आसतना अपुर्बायाची मागण्या वेदी सोलोन वेल्ल्या वाड्याच्या गुरकाराक
भावार्थाची प्रार्थना वाचलेल्यांक देवाचे उतर वाचलेल्यांक तशेंच ह्या सभेत देवाच्या उतराचेर अर्थभरीत नितळ संदेश दिल्या फिरगस विगार बापांक ह्या किटमाच्या तबेन देव बरें कर म्हणटा मातनी तांच्या मुखल्या मिसांव वावराक जैत आमी मागता तर मोगाचें न्हू कितें आमी मागलां आनी ह्या भुरग्यां ह्या आवय आनी बापयन कितें सक्कड आशेलां तें सक्कड तो सरस्पोर देव ह्या भुरग्याक दिवन फावो करून दी म्हणली आशा आनी मागणी आम्हा सुमेस्तांची जावन आसा सुमेस्तांक देव बरें करूं तर मोगाचें न्हू ह्या बाळाक पाळण्यान दवरच्या फुडें देवाची विस्तार बेसांव दिवचो वेळ आतां उदेला त्या देखून पयल्यान हांगासर फुडें आपयता दिपकाची डाडा आनी मम्मी भोवमानिस्त पियूस फर्नांडीस तशेंच भोवमानिस्त एमिलेना लोबो देखून पयल्यान तुमी मुखार येवचें तुमच्या नातवाक पयल्यान देवाचे विस्तार बेसांवांनी तुमी भरचे Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. He forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. विगारान अर्धे नाव हांगासर उगडापे केल्लें आसा कालें तें ॲशेर म्हूण सांगोन न्ही गी आनी एक नांव गोत्ता आसा गी सक्कडांगी गोत्तू ना कालें बरें येयला पळया न्ही गी आनी एक नांव सक्कडांगी कळीत ना आनी हांगासर आवय तशेंच बापय आपणाच्या मोगाच्या भुरग्याक सांगता मस्मेस्ता बरोबर ह्या भुरग्याक दवरलें नांव सादर करतात Alechi. ओके मोगाचें न्हू खालें बरयलां थंयसर ॲशेर जस्टीन म्हूण सांगोन थंय गी ओके एका भुरग्याचें सोबीत नांव तांणी दवरलें आसा ॲशेर म्हूण सांगल्यार ब्लेसिंग खंय तशेंच हॅपिनेस खंय वय मोगाचें न्हू ह्या भुरग्याच्या फुडारा विशयांत आमी कितेंच नेना वता हें भुरगें वाडून व्हड जावन येता आसतना व्हडलें डॉक्टर इंजिनियर प्रोफेसर पॉलिटिशियन कितेंय जावं पुरो आमकां कितेंच कळीच ना ह्या भुरग्याच्या फुडारा विशयांत पूण आमी हांगासर ह्या भुरग्या पासत इतलेंच मागया ह्या भुरग्याक तो सुरेस्पोर देव प्रबुद्ध देण्यांनी तालेंतांनी बरोवन दी म्हणून सर्वपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुजेर आशिर्वाद घालूं ओके देव बरें कर म्हणटा सुमेस्तांक तर मोगाचें न्हू आजो आनी आजी मुखार येयात पळया आजो आनी आजी दोनी कुटुंबाची मुखार येया पंजीमाय आसा गी पंजीमाय नाम ओके आनी हांगासर आजयो दोगांय जाणां सिरवून आपणाच्या नातवाक पाळण्यांत न्हिदयतात आनी बरें मागतात सिरलेच्या रुपार कावळ्याच्या अवकार पप्पा मम्मीक आ बोडले मायक बाप्प मावशांक माम मामयेक आनी हांगासर जमल्या सुमेस्तांक देवा कडेन बरें मागोन बांबेंत जय कर बळा तर पयल्यान हांगासर दोनी आजयो सांगाता मेळोन पाळणें दलोवचें ताच्या उपरांत डाडा आनी मम्मी पाळणें दलोवचें ओके
ताचे उपरांत पोदोन आनी मोदोन तुम्ही फुडें सरात बरें करून पाळणें दलयात. ओके आणि हांगासर ह्या बाळाची बायो आसात दिया रिया जिया. दिया रिया जिया मुखार येयात आणि आबा की मोगान तुम्ही घेवची. आबा सांगता तिगाय जाणां बायो भावाची पाळणे हांगासर दलोवची. ओके देव बरें करूं म्हणटा सुमेश तांकां मोगाचें न्हू. हांगासर पाळण्यांत दवरचीं गाणां जाणां आसलीं कोणी म्हणी आसात गी. पाळण्यांत दवरचीं गाणां जाणां आसलीं कोणी नात. ओके तर हांगासर हांव सांगता तुमी म्हाका रिपीट करतात गी. ओके तर सक्कड भुरगीं दायकन मुखार येया पळया. आतां अवकाश आसा. आडकलो रे बुडकलो बायेक एक बेबी सलाम अंगना दरार श्रृंगार करा इंदा सोपालो बायेक एक बेबी जाला. ओके आता दट्टूक जाय तिगी. आडकुलो रे बुडकुलो दट्टूक एक बेबी जाला. आडकुलो रे बुडकुलो दीपक दट्टूक बेबी जाला. वाव देव बरें करूं. तर मोगाचें न्हू हांगासर भुरग्यांनी बरें करून पाळणें दलयलां न्ही गी. ओके एशेर जस्टीन बरें करून न्हिदला जाल्यार तुमी फाटीं येवचें जायत गी. मागीर तुमकां एक एक लाडू आसा जाय ते. ओके chill out body, chill out with me everybody. 5 4 3 2 1 let's go. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. ओके हांगासर आब पियूस फर्नांडीस तशेंच एबेलिना लोबो आजी मुखार येया. तशेंच आनीक आजी आसा सेलिन डिसोसा तुमी मुखार येवची. ह्या बाळाची मोगाची पोदोन आनी मोदन परत एक फावटी वेदिक येवची. जेसन डिकोस्टा तशेंच विनिता बाई. When I let you walk into my heart. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. I was afraid to think that you thought you were above me, that I was only fooling myself. मोगाचें न्हू एक सोबीत दस्तूर संस्कृतीच्या संप्रदायांतली बरें आपणायलेल्या बऱ्या मनशाक बरें मागचें. आयच्या दिसा ह्या धाकटुल्या बाळान बरें मात्र आपणावना बरेंपणांतलें नांवाल ताणें आपणायलेलें आसा. त्या देखून ह्या भुरग्याक मेळ्ळो न्हू ताच्या वडिलांक थोडी बरेपणाची उतरां तांचे सांगात वांटून घेवच्याक जमलेल्या सुमेस्तांच्या नांवी एकलो जगतो व्यक्ती आमचे मदीं सोबती आसा. गांवांत ते ओमजूरचे वृत्तेन ते शिक्षक जावन आसात आनी प्रस्तुत सायंट थॉमस स्कूल बोंडांतिलांत HM हेडमास्टर जावन तांचे वावर ते दिवन आसात. 33 वर्सांचे अपार अनुभवी शिक्षक ते जावन आसात. मात न्ही उपाध्यक्ष जावन गुरकार जावन ओमजूर फिरगजेंत तांची सेवा तांणी दिल्ली आसा. तेची मिसेस आसा लीना ती टिचर जावन आसा आनी आपणाच्या मोगाच्या पतीन सांगता तेगांसना भुरग्यां सांगता एक अपुरबायेची 30 वर्सांची कटमा जिवीत सोबयले ते जावन आसात. तर व्हडा गौरवान
प्रणाम हांव तांकां पटयतां और ते संतोशान फुडें आपयतां भोवमानेस्त मल्विन ब्रॅक्स आतां आमचे मुखार आम्हा सर्वांच्या ताळयांच्या आवाजान वेदीचेर सोपत्या रोशन बेनिटा तशेंच रिया झिया आनी दिया बारीस व्हरतो संतोशाचो दीस कित्याक म्हळ्यार हांवें येदोळूच 11 वरां आयलो उपरांत घरा भितर रिगलो सगळ्या घरांत संतोशाचें वातावरण आब आनी व्हडली माई तांकां बसोंक पुरसत ना संतोश म्हळ्यार त्या नमने असो थोड्या दिसा आदीं हुशार नातली काय जाल्यार आज हुशार नातले बरीच बोगणातलें त्या रितीन उल्हासान आसली व्हडली माय आनी आब कित्याक म्हळ्यार तांकां एक नातू जाला आनी हो नातू ते चेडवांच्या उपरांत नात्रांच्या उपरांत जाला म्हणटा आसतना बारीस एक संतोश त्या आबाक आनी व्हडली मायक केवळ तांकां मात्र न्ही संतोष दीपकाक आनी बेनिटाक कितलो संतोष म्हळ्यार तांचोय संतोष वर्णूंक असाध्य कित्याक म्हळ्यार आज इतलो जोर पावस येता जाल्यार एकच एक थेंबो उदक ह्या ग्रावंडाक पडना नातले बरी ताणें वेवस्था करन ताका जाय जाली सकड वेवस्था केल्या म्हळ्यार तांकां एक चेरको भुरगो जाला कुटुंबा विशयांत सांगूंक मुस्त आसा ह्या कुटुंबा विशयांत तुमकां सांगचें जाल्यार काजाराची प्राय सूक्त म्हणून बघता आसतना आमचो आब पियूस फेर्नांडीस सैरीक एक सोदूंक भायर सरलो घरांतल्यान भायर सरलो पाडलाच्या कुशीक गेलो पाडलाच्या कुशीक वेता आसतना ताका मेळ्ळें बंटवळांत थंय एक जागो आनी थंय मेळ्ळी ताका मिल्लाबाई वय मोतींदच गुणगुणोन गेलो ಎಲ್ಲಿರುವೆ ಮನವ ಕಾಡುವ ರೂಪಸಿಯೇ ಬಯಕೆಯ ಬಳ್ಳಿಯ ನಗುವ ಹೂವಾದ ಪ್ರೇಯಸಿ ನೀನು ಎಲ್ಲಿರುವೆ ಮನವ ಕಾಡುವ ರೂಪಸಿಯೇ आपणाच्या रूपसीक सोदून बुंटवळच्या कुशीक गेल्लो आमचो पियूस बाप्पू म्हाका बाप्पू थंयच आशिल्ल्या त्या ताच्या जोगत्या पत्नीक थंयच ताणें आपोवन हाडटा ह्या वेनूरच्या पेरमुडाच्या गांवाक हांगासर बारीस बऱ्या रितीन संतोशान ती जिणी सरता आसतना एक तांची जिणी अशी आशिल्ली की ಸಮ ಸಂಖ್ಯೆನಲ್ಲಿ ನೀರ ಬಿಟ್ಟು ನೆಲದ ಮೇಲೆ ದೋಣಿ ಸಾಗದು ನೆಲವ ಮಿಟ್ಟು ನೀರ ಮೇಲೆ ಬಂಡಿ ಹೋಗದು ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ನನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ನಿನ್ನ ಜೀವನ ಸಾಗದು या रितीन एकामेका सोन्न दिन आसतना आत्तां पळयलें फाटल्यान हांगासर मुखार येता आसतना हाताक धरून होकले धरून आयिल्ले बरीच आमचो पियूस बाप्पो आमच्या मिल्ला मावशेक धरून हांगासर आयलो बारीस संतोश जालो म्हाका तशेंच दर्या म्हणून बगलें पूण कालें करचें जायना जाल्यार असलो मोग तुमचे थंय आसलो म्हाका बारीच खुशी भोगली अशें मोगाच्या न्हू तांच्या मोगाचो प्रतिफळ जावन 1983 इस्वेंत सप्टेंबराच्या 20 तारखेर रायकुवर जल्मलो ह्या रायकुवर शिकाप जोडलें बारीस कश्टांनी ताका व्हड केलो शिकाप जोडून जाता अशें ताका काम मेळ्ळें ताकाय काजार जावं जी आशा जाली पेरमुडातान मुडलाच्या कुशीक गेलो तो पाडलाच्या कुशीक गेल्लो हो मुडलाच्या कुशीक गेलो मडिकेरी म्हण चिंता वय गे वय थंय गेलो थंय पळयत आसतना बेनिटाबाई मेळ्ळ्या ताचे कडेन लग्न जावंक बारीशी खुशी जाली थंय वचून ताचे लागीं विचारलें बेनिटाबाया लागीं बेनिटा म्हणालें कितलो सोबीत हो संवसार मेळत तर तुजो सांगार उदेली तारांती मळबा
उल्हास भरलो काळजान दीपक कितें वोगे रावता गे राणी म्हजी गो तूं कितली सोबीत गो तूं कास नियाळटा पाकळी तूं फुलाची सोबाय गुलोबाची तूं कास पिंत्रायता अशें तांचे मदें संभाशण जालें. आपण न्हयलो बेंदूरच्या हॉलांत काजार जालें 2014 इसवेंत जनेराच्या 12 तारखेर अशें तांची लग्न जिवीत आरंभ जाता आसतना त्या दीस एका भलायकी मेस्त्रीन बरें मागिल्लें खंय म्हाका वचूंक जावना जाल्यार म्हाका कळ्ळी जालें ಚೆಲುವಾದ ಮುದ್ದಾದ ನಿಮ್ಮಂತೆ ಇರುವ ಮಕ್ಕಳಾಗಲಿ ಆ ಮಕ್ಕಳಿಂದ ಮನೆಯೆಲ್ಲ ಬೆಳಕಾಗಲಿ बारिश बरें त्या भलायकी मेस्त्रीन मागिल्लें तो ट्राय करन येदोळूस चवथ्या आपल्या बाळाक उस्क्यार काणगेन तो हांगासर सोंपता आसतना आमी हांगासर जमल्लीं सर्वां आसा तांकां बरें मागोंक येदोळूस खंडी जावन दीपकाक काम आसा दोगांय दुबयांत वावर करीत आसा ते रोशन वेअरहाऊस मॅनेजर जावन वावर दिता तर बेनिटा शिपिंग कंपनींत ऑपरेटर एक्झिक्युटीव जावन वावर दितेस आसा. काम बरें आसा ताचे सांगात पोरणे आसलें घर थंयच आसा बरें आसा ताचे सांगात म्हजेंच म्हणलें एक घर जावन दी म्हणल्यार चिंतपार रोशनान हांगासर एक व्हडलें जायते घर उबारलां हातूंत ती जियेवंक बारीक संतोश पावतात. दुबय काम करता आसतना तांकां एक पाटिंबो म्हणले वरी मेळिल्ली बेनिटाची आवय सेलीन डिसोजा. दीपक तिका सुकल्यार विसरचो ना. सेलीन बाय देगेनच आसा. दीपक म्हजे लागीं म्हणालो ती आशिल्ल्यान म्हज्या ह्या सोगां बाळांकी हांव कन्नासतना सोडून वेता. सोडून म्हळ्यार कामाक वेता आसतना सोडून येता. कित्याक म्हळ्यार तितली आपुरबायेन त्या सोगांय बाळांची जतन करची सासूमाय मेळची आतांच्या काळार बारीच कश्ट. जाल्यार तितली बरी सासूमाय तें तितलेंच न्हय आसता ती इतली वर्सां दुबय वचून रावल्या म्हणटा आसतना ह्या हळडेंत आशिल्लें तिका दुबय कशें जालें गे गोत्तना. जाल्यार जावयाचे आनी दुवेसो मोग तिच्या काळजांत खतखत्ता तशें जाल्ल्यान ती थंयसर वचून तांची जतन करता आनी बेनिटाक आनी रोशनाक खंडीत जावन कन्नातले बरी ती तांकां सांबाळून व्हरता. रोशनान आनी एक सांगलें म्हाका दट्टो ही सोग बाळां खंडीत जावन म्हज्या प्रयत्नान जाल्ली न्हय. पयलेंचें बाळ जाता आसतना बेनिटान कितले कश्ट सोंसल्यात म्हाका तुगत आसा. सिझेरियन दुसरें बाळी सिझेरियन तिसरें तशेंच आनी चवथें तशेंच. आतांची चेडवां एकादा वेळार पयलें सिझेरियन जाल्यार म्हाका पुरो आनी म्हाका नाका म्हणचें चिंताप आशिल्लीं चेडवां आसता आसतना आमचे बेनिटा ताका अपवाद म्हणून सांगल्यार खंडीत जावन सूख जावची ना. कित्याक म्हळ्यार दुसरें बाळी चेडूं जालें तिसरें बाळी चेडूं जालें जावं दी प्रयत्न सोडून दिना. चवथें बाळ खंडीत जायचें म्हणल्या उद्देशान बेनिटान चवथें बाळी आपणावंक अपेक्षिल्लें आनी हो चिरको तांच्या मुखार आतां तांच्या मुखार आसा आनी ती बारीच संतोशान आसात. कालच्या दिसा पवित्र स्नान घेवन क्रिस्ती कुटुंबाचो सांदो जाल्लो आयचो एसर जस्टीन सांगूंक तिके कश्ट तुमकां समाधीच सांगा सर एसर जस्टीन खंडीत जावन आमकां बारी संतोशाचो. हांवें ताका आतां बरें मागल्यार ताका कांय समजना. कांय समजल्यार हांकां कांय चड संतोश आसा जाल्यार तांकांय समजोवचें ना. वय न्हय बारीक संतोश थंय काळजांत उमाळोन येता आसतना थोडे फावटी काले उलयलेले तें समजत ना. काजारा दिसा थोडे फावटी तशेंच जाता न्हय. देखीन पोतीन आसा म्हणटा आसतना कितें तें भलायकी मागतलो कितें सांगता म्हणलें तें आयकुची परिस्थिती आमकां आसना. म्हाकाय जाल्लें तशेंच देखून म्हणचें
सामा आयकोनची परिस्थिती असताना बरें मागल्यार बारीस बरें आतां खंडीत जावन रोशन आनी बेनिटा आयकतात. पयल्या सुवातेर त्या बाळाक मार्गदर्शन आमी आवय बापूय आजो आजी सकडा वडिलां सर्व तांकां मार्गदर्शन कित्याक म्हळ्यार आमी कितें करता तें तो बाळ शिकता. येदोळसू जायतो अणभव दिपकाक आनी बेनिटाक आसा जाल्यार हांवें सांगचें म्हणून गरज ना. जाल्यार हांवें सांगचें इतलेंच मुखल्या तांच्या जिणेक आदार जायचे जाल्यार ती बरी जिणी जियेचे जाल्यार खंडीत जावन आमची जिणी बरी आसा जाय. आमची जिणी कशी आसा तीच जिणी तें बाळ शिकता आनी त्याच प्रमाणे मुखार येता. तुमी आयकलां जावं पुरो मूर नेंदगी नाल्कणेंत कोणा एक काणी आसली. एक राई रानाक येता काल्याक मोण जातींक धरूंक त्या वेळार जातालें आतां मात्र जायना. जाल्यार ही राई मुखार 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 येता आसतना ताच्या गोड्यार वता आसतना थंय आसलो एक कीर बोमारता आनी सांगता आळे राय येयलो मस्त भांगार आसा मस्त पयशे खंडीत आसतीत त्या रायाक धरा ताचे कडेन आशिल्लें पुरा काडा कान ताका ज्वेशी मारा. इतलें सांगिल्लें आयकलो राई थंय ताण पिडच्यो गोडो गुंडायता आनी सीदा मुखार येता. इल्ले मुखार येता आसतना थंय आनी एक कीर भेटता. तो म्हणटा आळे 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 राय येयलो खंडीत जावन तो भुकेला जावंक पुरो ताणेला जावंक पुरो ताका पुरासान बगले जावंक पुरो ताका आश्रमाक भितर आपोवन हाडा ताका जाय जाल्लें दिया ताका संतुश्ट करा. राय थंय येवन रावता. त्या आश्रमाच्या भितर पळयता आसतना एकलो संन्यासी आसा. ताचे लागीं विचारता हांवें आत्तां 2 किरांक पळयलें. पयलो कीर असो म्हणटालो की हांव थंय ताण धांवन आयलो. दुसरो कीर असो म्हणटालो की हांव हांगाच रावया म्हणून म्हाका बगलें. हांव तूं कितें अशें व्यत्यास. त्या संन्याशान सांगलें ते दोनी कीर एकाच आवयची पिलां पूण त्या पयल्या किराक वेलें एका दारोडेकोर म्हणटा आमी डकायतान येलें आनी ताका ताणें पोसलो. तो डकायता कितें उलयता तेंच आयकलें समजलें आनी त्याच प्रकार उलोवंक लागलो. पूण हांवें हाडिल्लो कीर म्हज्या पासलेक वाडलो जाल्ल्यान आमी हांगा आश्रमांत कितें उलयता कितें सांगता तेंच आयकून त्या प्रकारच आतां जियेता. इतलें आयकल्यांच रायाक बारीस खुशी जाली आनी म्हणालो खंडीत जावन एका व्यक्तीक ताचे सांगाता आसचे ताका व्हडलें मार्गदर्शन दितात म्हूण सांगलें. दिपक आनी बेनिटा खंडीत जावन हें बाळ आतां आमी सांगिल्लें काही समजना जावंक पुरो पूण आमच्या जिविता मुखार ताका एक आदर्श बाळ करची जबाबदारी आमची सर्वांची जावन आसा. देखून ह्या बाळाक मुखलें जिवीत बरें जावं दी. तो एक येदोळूस सांगले प्रकार इंजिनियर जावंक पुरो डाक्टर जावंक पुरो पूण सगळ्यांचे मुख्य जावन एक मनशापणान जियेवची जिणी तुमी ताका शिकया आनी ह्या मुखांत्र तो ह्या समाजांत एक आदर्श व्यक्ती जावन रुपी जावन दी म्हणून हांगासर जमल्या ह्या सर्वांच्या तर्फेन मागून हांव तुमकां सांगता नगुता नगुता बाळी नीवू 100 वर्ष ಎಂದು ಹೀಗೆ ಇರಲಿ ಇರಲಿ ಹರುಷ ಹರುಷ. ಸರ್ವಾಂಗ್ ದೇವ್ ಬರಂಗರು. धार्मीक कितें कार्य आसा तें संपलां म्हळ्यार भाग 1 आमचें जालां आनी भाग 2 आसा. इल्लें गम्मत इल्लें गेम्स इल्लें ड्रिंक्स इल्लें पिवन तशेंच इल्लें स्नॅक्स. तादेखून जेवणाचेर आमी आशिर्वचन मागच्याक फिरगज विगार बापाक मुखार आपयते आसा. सर्गींच्या दयाळ बापा आमी तुका अर्गां दिता. आमकां जिविताचें देणें दिवन तुवें आमकां राखून सांबाळ बेलाय. आज ऐश्वर जस्टिनाक जिविताचें देणें दिवन पवित्र स्नान घेवंक फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. पवित्र स्नान घेवच्या मुखांत्र पवित्र सभेचो सांदोतो जाला. हे वर्तें भाग फावो केल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता.
आमी आज आमकां काण जेवण दिवन तूं पोसल्या पासत तुजो आमी उपकार बावडटा. हांगासर आमी स्विकार करच्या ह्या जेवणाचेर तुजे आशिर्वाद घाल. हें जेवण आमच्या कुडीक भलायकी मतीक संतोश दिवं, आमच्या एकामेकाचो संबंद वाडोवं. हें जेवण तयार केल्ल्यांचेरय तुजे आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. तेच क्रिस्त आमच्या सम्या मरेपात दवरलें आसा आनी शॅम्पेन बॉटल उक्तें करचें तें गौरव फावो जावचें आसा. आयच्या दिसाच्या संभ्रमाच्या भुरग्याच्या पदोरणेक आसा. जेसन मुखार येवची आयच्या दिसाचो हो संभ्रम दर्तो करच्याक शॅम्पेन बॉटलाचें कॉर्क वाऱ्यार तुमी उबोवच्याक. ग्लास बियर कुड़ी थंडीत रे. एक ग्लास बियर कुडीक थंडीत रे. काळजातडी मार्चालारा फेणदीत रे. काळजातडी मार्चालारा फेणदीत रे. ग्लास बियर कुडीक थंडीत रे. आडळतें चलोवच्यांत वा मुखेलपण घेवच्यांत विशेष देणे तांचे जावन आसा. शांतिवंत ह्या बाप म्हूण जावन कित्या सांगतांगे म्हळ्यार एक साक्ष दिवचे सर आनी पांतिफिकल मिसांव मेळाचे डायरेक्टर जावन कर्नाटक प्रांती बिस्वा मंडळी नियोगाचे प्रांतीय संयोजक जावन लागी लागी 10 वर्सां कर्नाटका बिस्प मंडळीचे PRO जावन कर्नाटका प्रांतीय गौळीक मंडळीचे निर्देशक जावन कर्नाटका क्रिश्चन फेडरेशनाचे कार्यदर्शी जावन CODPचे निर्देशक जावन किन्नीगोळी मेयर पदव अशे विगार जावन तांणी सेवा दिल्ली आसा. हांगासर हांव समजता की कितले अपुर्बाचे हुद्दे कितले जबाबदारीच्या रितीन सांबाळले यासाक बाप म्हणून सांगून तसली तांकां आसली. आनी त्या देखून तुमी पळयतात गेले त्या वर्सा तावन डायरेक्टर जावन फादर मुल्लर हॉस्पिटलांत तांची सेवा ते दिवन आसात. ते व्हडलें एक हॉस्पिटल तुमी पळयतात अपुर्बाची जबाबदारी तांणी घेतली आसा. आनी ते कुटुंबाक लागशिल्ले ह्या बापी जावन आसात आनी तांचें नांव आसा फादर पावस्तीन लोबो. ते आमचे मदेगांत बसून आसात. ह्या बापांनी 2 मिनटां तुमी मुखार येवची आनी कुटुंबाची ल्हानशी आशा आसा आयच्या ह्या सोबीत संभ्रमांत मानान लेखून एक सन्मान तांकां करच्याक. त्या देखून ह्या बाप फादर पावस्तीन दयकन तुमी मुखार येवची. कुटुंबाचो मान सन्मान तुम्ही स्वीकार करचो. आमच्या सर्वांची आशा आसा तुमचो ताळो आयकोवच्याक तुमच्या तोंडांतल्यान उतरोवची बस वा उतरां हांगासर आमकां आयकोवच्याक तुमच्या काळजांत असली भोगना उतरां सवय आम्हा सुमेस्तां बरोबर सदर करच्याक एक मोगाची विनंती. येदोळूच जायतो वेळ जाला हांव चड उलोवंक वचना कित्याक म्हळ्यार
वेळ जाला देखून आमी सर्व मुख्य कार्याक तयार जावन आसा देखून हांव लांब करिना दोनूच शब्द आज आशेर जस्टीन दुसरे बोटीन जल्माला म्हणयेत नाताला फेस्ता दिसा 2026 इसवेंत तो जल्मालो कुडीन आनी आज स्पिरितान तो जल्माला पवित्र स्नान घेत आसतना विशेष रितीन पवित्र आत्म्याच्या बळान आमी परतून जल्मता आमकां 2 जल्म आसात म्हणयेत हर एक क्रिस्तवाक आनी आज आशराक हें बाग फावो जाला देखून आमी धन्य देवाक अर्गां दिता आनी ताचें सगळें आमकां हांगासर जमलेल्या समेस्तांक हो संतोश वांटूंक अवकाश मेळ्ळा देखून हो अवकाश उदकसून दिल्ल्या कुटुंबाच्या सर्व सद्यांगान तशेंच आमकां हांगासर जमलेल्या समेस्तांक बरें मागता आनी तशेंच अर्गां फाटयता देवाक विशेष रितीन आमी अर्गां दिवची गरज देखून आमी सर्व सांगता मोठवें अर्गां तुका सोमया गीत गावया तुमी तुमचे स्नॅक्स खावन आसले बरी दिसत जाता जाल्यार थंयसर गावया नाजाल्यार हांव मुखार गायता अर्गां तुका सोमया अर्गां तुका धनिया अर्गां तुका आतां आनी ससना तुवें म्हाका रचलोय तुजो मोकरच्याक तुवें म्हाका पोसलोय तुजी साकरी करच्याक तुवें म्हाका विंचलोय सासण सुखाक पावच्याक तरी हांव फावो न्हय सोमया हांव फावो न्हय अर्गां तुका सोमया अर्गां तुका धनिया अर्गां तुका आतां आनी ससनाक देव बरें करूं हिवासो काल म्हणतना तुमच्या मतीक कितें उडास येता ओके कोण सांगता पहिले आचपा पाड गावून जाता के ओके दप्प मंद्री जाय ओके बिमारी जास्ती आपण ओके सायडी गेली उब जाय हापळ वाजून खावया म्हणून जाता ओके उन्होंने कापी पिया म्हणून जाता ओके ओके येशीन तावन चाय पिया म्हणून जाता ओके ओगेत पांघरून निद्या म्हणून जाता काले ओके आनी तुका जाय ओके एक मिनिट चड्डी सुकना चड्डीचे टेन्शन आसा चड्डी सुकना ओके बायले करया म्हणून जाता उपकार उपकार बायरेक करया म्हणून जाता खंय ओके ओके आनी खुशी जाता ओके ओके आनी पिरावडू ओके ना जाली गे आन्सर इतलें तेगी लांब उडटात गे दट्टू सांगा बिकना बाजून खावया म्हणून जाता ओके आनी आनी ओके बिकना तांचे कडेन आसात गे ओके सिन्सरे ओके ओके आता तुम्ही इतली आन्सरां दिली न्ही तुम्ही दिल्ल्या आन्सरां ह्या साला भितर आसा जाल्यार वस्तू त्या साला भितर आसा जाल्यार दायकरन तुम्ही उबी रावा आसल्या कडेच बुडेदी आसा ओके बुडेदी काही तालुंडू सोरो आसा ओके उबे रावा उबे रावा उबे रावा ओके उबे रावा आनी तुम्ही 90 म्हणलो उबे रावा ओके सोरो म्हणून सांगतली सोरो म्हणून सांगतली तांकां प्रायज आमी दिवयेत सोरो गरजेचे म्हणून सांगतली हात वयर घाला
ಗಂಗಸರ ಅಗತ್ಯ ಮರೆಯಲಡ್ ಅಂದು ಒಪ್ಪು ನಕಲು ಕೈ ಮಿತ್ತು ಪಾಡ್ಲೆ बायल जाय पावसल्या दिसा बायल जाय म्हणची हात वयर घाला थंयसर तो दट्ट भारी हुशार सोरोय जाय म्हणलो बायल जाय म्हणलो ओके 1 2 3 4 जायल म्हणल्या व्यक्तिगत प्राइज दिता जायत गी जायत मो काय ऑब्जेक्शन आसा गी ना ओके तुमकां प्राइज जाता जायत गी सुमेस्तानी एक गडी बर उबे रावयेत गी ಎಲ್ಲರೂ ಒಮ್ಮೆ ಎದ್ದು ನಿಲ್ಬೋದಾ ಸುಮೇಸ್ತಾನಿ तुमकां रावल्या कडेच गेम सड्डे तुमकां बोगाडायना त्रास दिना आतां तुमी एशेर कशें सांगता तशें तुमी आयकोंक आसा जायत गी ओके हांव सांगतलो एशेर बसा म्हणटा तुमी बसोंक आसा हांव सांगतलो एशेर हात वयर घाला म्हणटा जाल्यार हात तुमी वयर घालूंक आसा एशेर म्हणटा हात तुमचे सकला घाला ओके एशेर म्हणटा तुमचो उजवो हात उबारा कोणे दावो उबारला ना ओके एशेर म्हणटा तकले वयर हात दवरा ना हात दवरा कितलेय जातात ओके ओके हात सकला घाला कोणे पुरा सकला घाले एशेरान सांगले गी ना ने ओके पुरा आउट जायत गी ओके एशेर म्हणटा तुमचे मोबाईल भायर काडा ओके मोबाईल भायर काडा एशेर म्हणलाय ओके एशेर म्हणटा मोबाईल वयर उखलून दाखया ओके सकल घाला कोणे सकल घाले एशेरान सांगले गी ना ओके ओके एशेर म्हणटा तुमचे मोबाईल सकला दवरा ओके एशेर म्हणटा पाटी घेवन पळया ओके मुखार पळया एशेर म्हणटा मुखार पळया ओके एशेर म्हणटा इल्ले पेंकड हालया वाव एशेर म्हणटा पेंकड हालोवचें नाका नीट उबे रावा ओके पेंकड हालया कोणे हालयलें गी ना ओके मुखार या ओके कोण पुरा बायसरली एशेरान सांगले गी ओके कोणी म्हणी बायसरल्यान जाल्यार ती आउट ओके ओके एशेरान सांगोंक गुत्त ना ओके ओके एशेर म्हणटा आतां मुखार या म्हूण सांगून फाटल्यान कोण आसा पळया आतां शिकले न्हय गे ओके एशेर म्हणटा 2 मेटां मुखार या ओके एशेर म्हणटा पाटी वसा मुखार या ओके वॉच तुमचे वयर उखलून दाखया बाय पाटी बाय ओके एशेरान सांगो ना जायत गी ओके तुमी पाटी वशी येता देव बरें करूं पाटी वशी येता कोण पाटी गेलो ओके एशेरान सांगो ना ओके एशेर म्हणटा हात तुमचे वयर घाला ओके इल्ले नासा ओके एशेर म्हणटा नासा कोणे हात सकल घालो ना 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 एशेरान सांगो नातले न्हय ओके आसूं दी ना प्रॉब्लम ना आसूं दी बाय नो प्रॉब्लम ओके ओके एशेर म्हणटा दोनी हात वयर घाला ओके विल्सा गेटी पळय पळय विल्सान दटूक पळय एक पिटींग विल्सान दटू थंय आसा ओके ओके एशेर म्हणटा मुखार या हाय बाय हात सकल घाले नाही गे घालू ना गे ओके ओके 100 रुपयाचे नोट भायर काडा पळया 100 रुपयाचो नोट भायर काडा 100 रुपयाचो नोट ओके एशेर म्हणटा दोनी हात सकला घाला ओके वचून 100 रुपयाचो नोट हाडया भांगार दाखया म्हणून सांगत दिसता गे सकडांगी ओके भांगार नातली आउट भांगार नांगी भांगार नातली आउट दट कोंत भांगार ते जायना भांगार नातली आउट ओके आसा ओके ओके दायकन फाटी वसा कितल्या जाणांनी पळयले ओके तांणी पळयले थंय ओके पळयली पुरो आउट दिवपाक धाडटूक जाय ती
ओके कितली जाणां उरलीं 6 जाणां उरलीं ओके ओके ॲशर म्हणटा डीजे वेल्स्टनाक पळया म्हणून सांगून इशीन पळया ॲशर म्हणटा तुमच्या रायटाक पळया म्हणून सांगून बाय रायटाक पळया म्हणून सांगून सांगले बोस साहित्य की ओके 5 जाणां उरलीं ओके आतां कोण म्हाका हेल्प करता काले सांगिचे म्हणून सांगून ओके एनी टास्क ओके ओके ॲशर म्हणटा फाटल्यान ते कॅटरिंग वाले येवन आसात तांकां एक लोटो ग्लास दिया म्हणून सांगून कीपॅड मोबायला दायकन भायर कान दाखया म्हणून सांगून ओके ना जाल्यार सदीचे तो पळय कीपॅड मोबायला दाखया म्हणून सांगून ओके 10 सेकंदां मात्र ओके 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 कीपॅड मोबायल हांवें सांगले ओके ते गांवसान आयल्यांत उरली बसा ते स्मार्टफोन बाय ओके ओके ते गांवसान तुमी उरल्यात ओके ॲशर म्हणटा तुमी फाटी वसा जायत की ओके दायकन बसात बसात थँक्यू सो मच बसात तांचे सर्वांचो उपकार बावडोंक हांगासर घरची येजमानी बाय आसा बेनिटा बाय आशेता तर बेनिटा बाय दिस इज द वंडरफुल opportunity to express your all the feelings inside in your heart to the gathering. This mic is yours. मोगचनो बरो दीस बरो दोनपर मागता उपकार आठवणी उपकारी मोनाची प्रतिरूप जावन आसा देखून ह्या संदर्भात उपकार आठवणीचे 2 उतरां उलोवंक तुमचे मदें हांव हजर आसा पयले सुवातेर हो बागी दीस फावो केल्ल्या धन्य देवाक काळजतावन अर्घन दिता आयचो दीस म्हाका आनी रोशनाक वर्तो संतोशो जावन आसा आयच्या दिसा ॲशराक कालच्या दिसा आयच्या दिसा ॲशराक पाळणेन दवरच्या बागी संदर्भात हजर आसच्या सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या फिरगजीचो विगार बापांक कालच्या दिसा बाउतिज्म सक्रामेंत दिल्ल्या म्हजो मोगाचो अंकल फादर फाउस्टीन तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हजी मोगाची आंटी सिस्टर सुशांती हांव देव बरें करूं म्हणटा आयच्या आमच्या फिरगजीचो उपाध्यक्ष श्रीमान डेनिस सिक्वेरा आनी कार्यदर्शी जेरूल डिसोजा हांव देव बरें करूं म्हणटा वाड्याचो गुरकार श्रीमान फ्रांसीस डिसोजा हांव देव बरें करूं म्हणटा आयच्या कर्यांक बरें मागिल्ल्या श्रीमान मेल्विन ब्रॅक्स आमच्या कुटुंबाचो सहकार कितलो गरज आसा म्हणून आमकां कळीत आसा आमच्या जिवनांत कुटुंब वर्ते एक देणें जावन आसा देखून आमच्या कुटुंबाच्या सर संध्याक देव बरें करूं म्हणटा हांव देव बरें करूं म्हणटा रोशनाचो पप्पा मम्मीचो आनी आंटीचो तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या मम्मीचो आमच्या दिसपट्ट्या जिणेंत तिच्या सहकार अति अमूल्य जावन आसा आमी कामाक गेल्ल्या वेळार आमच्या 4 भुरग्यांचो बरेकन जतन घेता हांव देव बरें करूं म्हणटा आशेराचो पोदोन आनी मोदोन जेसन आनी विनीताचो हांव देव बरें करूं म्हणटा आयच्या माटवो आनी डीजे अरेंज केल्ल्या पद्मांबा अरेंजर्स आरवा हांव देव बरें करूं म्हणटा आयच्या रुचीक जेवण अरेंज केल्ल्या सेंट अँटनी कॅटरिंग्स मोडांकाप बरे रितीन स्टेज सोबायल्या वेव्स डेकोरेटर्स कारकाळा आनी आयच्या सोबीत फोटोग्राफी केल्ल्या विल्स स्टुडिओ बेलतंगडी तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा आयच्या वेज जेवण अरेंज केल्ल्या पद्मांबा कॅटरर्स आरवा तांकांय देव बरें करूं म्हणटा आयच्या कार्यनिर्वहण केल्ल्या गॅल्विन गार्डाडी तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा
ह्या कार्याक हजर जावन आयच्या संतोषांत वांटे जावन भाग घेतिल्ल्या तुमकां सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. ಈ ನಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯ ಕರೆಗೆ ಹೋಗೊಟ್ಟು ಬಂದು ನಮ್ಮೆಲ್ಲರನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸಿದ ತಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೂ ನಮ್ಮ ತುಂಬು ಹೃದಯದ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತೇನೆ. या आमच्या कार्याक प्रत्यक्ष तशेंच परोक्ष रितीन सहकार दिल्ल्या सर्वांक हांव एकच सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू वन अँड ऑल. ओके, देव बरें करूं म्हणटा बेनिटा बायक तांकांय तांचे हास्कुऱ्या तोंडांत काळजांत असले सक्कड बोगना उपकार बावडची उतरां तांणी भायर घाल्ली आसात. तांकांय देव बरें करूं म्हणया. घट्ट दोन ताळयांचो शिव दिवच्या मारिफात. तर मगाचो न्हू हांगासर हांवें 2 गेम्सां सोलोवन व्हेल्ली. ताचे 4 जण विनर्स दायकन मुखार येवचे. जेवणात तुमकां अवकाश आसतलो. आडकुलो गो बुडकुलो तेला तुपाचो बायगेर बाबू जाला फिरंगी रुपाचो. आडकुलो गो बुडकुलो तेला तुपाचो बायगेर बाबू जाला फिरंगी रुपाचो. आंगणा दारा सुरंग करा इंदा सोपाचो बायगेर बाबू जाला फिरंगी रुपाचो. आंगणा दारा सुरंग करा इंदा सोपाचो बायगेर बाबू जाला फिरंगी रुपाचो. आडकुलो गो बुडकुलो तेला तुपाचो बायगेर बाबू जाला फिरंगी रुपाचो. बटाट्याचो बियाणो मातयेन जर वोंपलो. बटाट्याचो बियाणो मातयेन जर वोंपलो. बटाटोच जातोलो दुसरो वाद सोंपलो. बटाटोच जातोलो दुसरो वाद सोंपलो. बटाट्याचो बियाणो मातयेन जर वोंपलो. बियांव रोयल्यार लोसनी कांदो किरुळून कसो येवचो. बाय फिरंगी कसो जावचो. आडकुलो गो बुडकुलो तेला तुपाचो बायगेर बाबू जाला फिरंगी रुपाचो. आडकुलो गो बुडकुलो तेला तुपाचो बायगेर बाबू जाला फिरंगी रुपाचो. लो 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 लो. इगर्जेच्या दारार गो बाई आमचे जाल्ले. इगर्जेच्या दारार गो बाई आमचे जाल्ले. दिसाक 3 तेरसाले काल्लान वोड केल्ले. दिसाक 3 तेरसाले काल्लान वोड केल्ले. इगर्जेच्या दारार गो बाई आमचे जाल्ले. वारेना वादळना गागरो कसो उबचो. बाय फिरंगी कसो जावचो. आडकुलो गो बुडकुलो तेला तुपाचो बायगेर बाबू जाला फिरंगी रुपाचो. आडकुलो गो बुडकुलो तेला तुपाचो बायगेर बाबू जाला फिरंगी रुपाचो.
रोजारीचे मायेन पुणी बायेक आमच्या नाडले सांगात तिका जावन म्हणून तिच्या जाणांत ओडले रोजारीचे मायेन पुणी बायेक आमच्या नाडले दोरीना कोळसोना सांगात कित्या बाईचो आमचो बायक फिरंगी कसो जावचो आडकुलो गो बुडकुलो केला तुपाचो बायगेर बाबू जाला फिरंगी रुपाचो आडकुलो गो बुडकुलो केला तुपाचो बायगेर बाबू जाला फिरंगी रुपाचो आंगणादारा सुरला कराईना सोपाचो बायगेर बाबू जाला फिरंगी रुपाचो आंगणादारा सुरला कराईना सोपाचो बायगेर बाबू जाला फिरंगी रुपाचो आडकुलो गो बुडकुलो केला तुपाचो बायगेर बाबू जाला फिरंगी रुपाचो आडकुलो गो बुडकुलो केला तुपाचो I was there when you drew the breath of life, and I could hear your voice the first time that you cried. And though you couldn't see me, I was very near. And there's something now that I want you to hear. You will always be a child in my eyes, and when you need some love, my arms are open wide. And even when you're growing old, I hope you'll realize you will always be a child in my eyes. And I was there the first time that you prayed, and I heard all the promises you made. And when you fell before me, crying, "Father, I have sinned," I picked you up and held you close again. You will always be a child in my eyes, and when you need some love, my arms are open wide. And even when you're growing old, I hope you realize you will always be a child in my eyes. You will always be a child in my eyes, and when you need some love, my arms are open wide. And even when you're growing old, I hope you realize you will always be a child in my eyes.
always be a child in